आता वॉटरमार्क इल्लीगल सगळे पळय जेटी इल्लीगल हे पळय कनेक्शन हा पळय कशी हे पळय येते दाखय पळय कशी कनेक्शन येता पळय भितर पळय हे पळय वायरी पळय कशी होता पळय जनरेट हे पळय बोटी पळय कशी दवरल्या पळय कशे इल्लीगल जेटी तयार केल्या ती पळय CRZ पण परमिशनच नाही या बोटी तयार करता आणि आज ती बोटूच ना जाल्या ताका टॉयलेट ना ताका परमिशन ना कशी कनेक्शनां दिल्या कोण विचारना। मांडवी न्हंयत सुरू जाल्ली वॉटरमार्क लॉन्च आणि बार्राचो एक्टिविस्टांनी इश्यू केला। एका मंत्र्याच्या पुताचे कर्म म्हूण बोवाळ काशीनाथा सयत 7 जाणांची कागाळ। वॉटरमार्क बोटीचेर बिझनेस सुरू करूंक प्रदूषण नियंत्रण मंडळ आणि गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंटा कडच्यान परमिशनां आणि लायसन खंय घेतिल्ले ना। दखल घेवन वेगवेगळ्या खात्यांचे अधिकारी ब्रेस्तारात जॉयंट इन्स्पेक्शनाक म्हूण गेले, मात तो मेरेन बोट थंयच्यान गायब। इन्स्पेक्शनाची खबर घडये बोटवाल्या मेरेन आदींच पावली। Authority had come today. They have done the Panchana. They told us that they are going to issue a demolition for the same. From yesterday, the boat is not at this place. So and no one from their side has come to give clarification. Or if they had authority to operate, they would have come with the licenses here. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि तुकाराम मराठे।